सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. रोमकाराचे चिटींत 15 बोळी 13 अशें आसा. बोरवोसो दिता तो देव तुमच्या भावार्थान तुमकां आनंदान आनी शांतीन भरूं. अशें पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचो बोरवासो अदीक वाडत वचूं. हे वेळार तेर्साच्या मागण्यांत सायबीण मांयक फुडें घालून विनोदीच्या तेर्सान सगळीं आमी वांटो घेवया. सगळीं बरोबर म्हणया. पवित्र कुर्साचे कुरवे नेवार आमकां आमची देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोतमांता देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवबापाच्या उजव्यान बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोतमांता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबे, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, ओस्तरे मोदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, ओस्तरे मोदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, ओस्तरे मोदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. विनोदीचो तेर संतोसाचो गूट. पयलो गूट. गाब्रिएल बोडव्यान मारयेक देवाचो निरोप दिलो. सोर कुटुंबा खातीर. आमची बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगिंती मारे देवाचे माये, सगल्या कुटुंबांनी शांती आनी एकवोट आसूंक विनोती कोर. आमेन. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगिंती मारये, आंकवारीची आंकवारी, सगल्या कुटुंबांनी सांगाती कुटुंबीक मागणेन वसूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगिंती मारे क्रिस्ताचे माये, सगले कुटुंबांनी बरें समर्पूंक आसूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा,
ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे देव कृपेचे माये तुटून आणि शिंपडोन पडलोल्या कुटुंबा पासून विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे बो पदवेदार माये दुबावान ओस्कोत जालोल्या सगळे कुटुंबा पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे बो नितळ माये दुबावाचे अडचण्यांक सांपडलोल्यांक सगळे कुटुंबा पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे बो निर्मळ माये आपापल्या जिवीत सांगाताच्या खोट्या विसांचो वायट परिणाम जालोल्या कुटुंबा पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे बॉस्टन आसलेले माये मार फारांचो परिणाम जालोल्या सगळे कुटुंबा खातीर विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे मेळ्या आत्म्याचो परिणाम जालोल्या सगळे कुटुंबा खातीर विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे मोगाल माये आपल्या पुर्वजांच्या पातकांचो परिणाम जालोल्या सगळे कुटुंबा पासत विनवती कोर. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाल. आमेन. ओ O Jesu bugos samka nivaram kayam kodaच्या उशेंतली और स्वर्गारोत मेघ बो करून चड गरज आसलोल्या. देव माई मागूंक मोजू तुजी उबारदून ओदर आमची काकुतीची. दयाळ माई आयकप सोमेस्ताची बेपरवा करिना काय आमच्या मागण्याची. दुसरो संतसाचो गूट. मारिया एलिझाबेथीक आदार दिवंक गेली सोर पातक्यां खातीर. आमची बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे बो अजेपांची माये गाडेपणान जियेतोल्या सगळ्यां पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे बरी बुद्धीचे माये सोऱ्याचो सिगरेटीचो आनी गुंगी वखदांचे विस लागलोल्या पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मारे रोसणाराचे माये लग्नाचे पवित्रपण दुशीत कोत्तल्या सगळ्यां खातीर विनवती कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो
आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे आमच्या थारोकाचे माये गोर पाठ केलोल्या सगल्या मनशां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे पवित्र सोबेचे माये लॉन्स घेतोल्या सगल्या मनशां पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे बोश आनी आंकवारी बोनाविताचे दोंदे कोतोल्या सगल्या मनशां पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे अनोद फाव आसलोली आंकवारी दुसऱ्यांच्यो चाडयो करून मान बोयतोल्या सगल्या पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे पो काकुटसार आंकवारी दुसऱ्यांची काकूट नासलोल्या सगल्या मनशां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे पो विस्वासाची आंकवारी पवित्र सोबेच्या सगल्या दुस्मानां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे बो खालती आंकवारी देवाक मानिनात आनी देवाक वळखोनात त्या मनशां पासत विनोती कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. हे म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां यमकोडाच्या उज्यांतली और स्वर्गार आत्म्याक बो करून चड गरज आसलोल्या. मागूंक मोजू तुजी उबारतून दोरांची काकुतीची दोयार माई आयजाक सोमेस्ताची बेपरवा गोरिना काय आमच्या मागण्याची. तिसरो संतसाचो गूण. जेजू गोरवाच्या गोट्यांत जल्मलो. पवित्र आत्म्याची बोरती मागूंक. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे नितीच्या आरशा आमच्या पवित्र सोबेक पवित्र आत्म्याची बोरती मेळूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे जानवाईच्या तिकाना सरकाराक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे आमच्या स्वतसाच्या प्रेस्तावा सगल्या आवय बापायंक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलोले सर्वेस पोट तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारे देव कृपेचे आयदना भुरगे आनी तरणाटे पवित्र आत्म्यान बोरूंक विनोती कोर. आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे मानाच्या आयदनां सगल्या शिकोवप्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे उत्तम देवसाच्या आयदनां सगल्या शिकप्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे गुटाच्या रोजा लोकनीक नाटायेन आसलोल्या सगल्या गोच्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे दाविदाची तोरी सगल्या नोकरी मेळो पवित्र आत्म्याची बोरती मेळूंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे मार्फनीची तोरी सगल्या वावराड्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती मेळूंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे भांगाराच्या गोरा आपआपली वेवसाय विस्तेल्यांक सगल्या मनशांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे मोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या मागूंक मोजू तुजी उबार तू नोदोर आमची कागुटीची दोयाल माई आयज सोमेस्ताची बेपोरवा कोरिना काय आमच्या मागण्याची. चवथो संतसाचो गूट जेजूक देव मंदिरांत बापाक भेटयलोलो पिडिवतां आनी कोश्टतोल्या खातीर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारा जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे खोराराचे आर्का रोगताचे रोग लागलेल्या सगल्या खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे स्वर्गीच्या दारवोट्या कातीचो रोग लागलोल्या सगल्या खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे फातेवेल्या नोकेत्रा फिगदाचे दुयेंसान सोंसतल्या सगल्या पासून विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू बागेंती मारे पिडिवताचे भलायके फाटी कोण्याची दुयेंसान आसलेल्या सगल्या खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो
आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे पातक्यांच्या आसऱ्या दोळ्यांतली मोठी बीन आनी हेर दोळ्यांची दुयेंसां भोगतल्या सगल्यां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे पिळिवताची भलायके कानाची आनी आयकोप्यांची दुयेंसां भोगतल्या सगल्यां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे क्रिस्तांच्या आलाशिऱ्या तोकलेची फडफडां सोंसतल्या सगल्या पासून विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे बोडव्यांची राणी कुडीचे कोणचे भाग सुजल्या तांच्या सगल्यां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे पात्रिकाची राणी आंगार पेको नासलोले गावे आसलेल्यांक सगल्यां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे प्रोफेताची राणी पिताचे पिशवेन प्रोश्न आसलोल्या सगल्यां खातीर विनोती कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली और स्वर्गार आत्म्याक बो करून चड गरज आसलोल्यांक. मागोंक मोसो तुजी उबारदुनो दोर आमचेर कागुतीची दोयाळ बाई आयज सोमेस्ताची बेपरवा करिना काय आमच्या मागण्याची. पांचवो संतोसाचो गूट. जेजू सांडलोलो मेळ्ळो. दोन पोरगोडणे वावरा खातीर. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे आपोस्लांची राणी वाटिकाना खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे मातेनीची राणी बागिवोन बापा खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे कोफेसरांची राणी सगल्या काड्डेलां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे सगल्या भक्तांची राणी सगल्या बिस्मा खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागिंती मारे पातका वेणी गोर सांबाळलोले राणी सगले पाद्री आनी मोटवाशां खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो
आनी सदोय तुजो पूज येसू. बागेंती मारे कुडी ओतमे सोयर सोर्गार वेलेले राणे सोगले मादरी पासून विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्वेस्पो तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्या मोदे तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज येसू. बागेंती मारे पवित्र रुजायची राणे सोगले कोवेंता पासून विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्वेस्पो तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्या मोदे तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज येसू. बागेंती मारे सवस्तायची राणे सोगल्या सेमिनारी आनी सेमिनारिस्तांच्या खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्वेस्पो तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्या मोदे तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज येसू. बागेंती मारे आमकां राखतेले सोगल्या वेगवेगळ्या धर्मीक ओद्दी खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्वेस्पो तुझ्या तैसा ओस्तोऱ्या मोदे तू सोदो आनी सदोय तुजो पूज येसू. बागेंती मारे आमचे खातीर विनोती कोत्तले सोगले मिशनरां खातीर विनोती कोर आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या औषधांतली और स्वर्गार ओतम्याक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. नोमान राणे काकुचे माये तुज घे आमचे जिवीत अमृतानी बरवसो. आमी परदेशी वेशी बाळका तुका उलो मारता. ए तुकाच्या कोणान सुस्कार सोडून हृदय करून माई तुका प्रार्थनाव. आमचे दोया शारांतली तुजी काकुची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाडे आनी मोगाळ उलोवपाक वार मरे. हे पडेसा उपरांत तुजो पूज येसू आमकां दाखय. बायगोन देवाचे माये आमचे खातीर माग. जेजून बासायला ते आमकां फावो जावच्याक. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. सगळीं उबी रावया. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाच्यानो सांत पावलू रोमकारांक बरोवन 22:8 वळ 14 अशें सांगता. जांकां देवाचो आत्मो चलयता ती सगळीं देवाची भुरगीं. परत एकदां आयकुया. जांकां देवाचो आत्मो चलयता ती सगळीं देवाची भुरगीं. फुडें 15व्या वळीच्या दुसऱ्या भागांत आमकां अशें मेळटा. तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं कोत्ता तो आत्मो की तुमी घेतला. देवाची आपणायलोली भुरगीं कोत्ता तो आत्मो की तुमी घेतला. तर आतां म्हाका सांगात, आमकां कोणाचो आत्मो चलयता? कोणाचो? व्हडल्यान देवाचो. देवाचो. तर आमकां देवाचो आत्मो चलयतात जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं? देवाची. कोणाची? देवाची. व्हडल्यान देवाची. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तर ह्या वेळार आमी हांसत्या तोंडान आमच्या दाव्यान आनी उजव्यान आसलेल्या भावा भयणींक हात दिवन आमी सांगुया, आमी देवाची भुरगीं, देवाचो आत्मो आमकां चलयता. सगळीं होचान व्हडल्यान हांसत्या तोंडान सांगात, आमी देवाची भुरगीं, देवाचो आत्मो आमकां चलयता. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah.
हालेलुया. हालेलुया. स्तोत्र 95 वोळ 1 ते 2 आमकां अशें सांगता. येयात सर्वेस्परा मुखार आनंदान उलासुया. तो आमचें कडप आमचो तारोक. येयात ताका वाखाणुया. ताचे फुडें येयात ताका दिनवासुया. गितां गायनांनी ताची स्तुती करुया. कित्याक आमी ताची स्तुती करूंक फावो? कित्याक देवाचो आत्मो आमच्या काळजांत आसा आनी तो आमकां जिवो दवरता. सगलीं म्हज्या फाटल्यान म्हणान, देवाचो आत्मो आमच्या काळजांत आसा आनी तो आमकां जिवो दवरता. ह्या वेळार आमी गीत गायतले. हांव म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हजे तकलेन आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हजे तकलेन आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या भुजान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हज्या भुजान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या बेणान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हज्या बेणान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या हातान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हज्या बेणान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हजे दिमीन आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हजे दिमीन आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या पांयान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हज्या पांयान आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. Once again. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जिवो दवरता. जिवो दवरता. Come on. म्हज्या काळजांत आत्मो म्हाका जिवो दवरता. जेजू म्हाका जिवो दवरता. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हो आत्मो आमकां जिवो दवरता म्हणून व्हडल्यान एक आत्म्याक ताळेची भेट आमी भेटुया. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Hallelujah.
दोन दुताचो इतिहास 22:1 वोळ 8 अशें आमकां सांगता. पूण तुमचे देवून येतलो त्या पवित्र आत्म्याचें बळ तुमी घेतल्यात आनी जेरुसल्यान आख्खे जुदेयांत आनी सामारनेंत आनी संवसाराच्या शिमापर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात आमी जेजूचे गोवाय फोर्सान जातल्यात. होय आनीक एक पावट व्हेरी गुड. परत जातल्यात आमी जेजूचे गोवाय सगलीं बरोबर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जुवावाच्या शुभ वर्तमानात 22:14 वोळ 26 आमकां अशें सांगता. पूण बाप म्हज्या नांवी तुमकां धाडलोलो तो शारोती मुणगे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनांत हाडटलो. तर ह्या वेळार आमी गीत गायतले. प्रेशियस स्पिरीट कम. सगळे आमचे दोळे बंद करुया, आमचे हात उक्ते दवरुया आनी पवित्र आत्म्याक येवकार दिवया. Precious Spirit come, Holy Spirit come into me now, touch and heal. Precious Spirit come, Holy Spirit come into me now, set me on free. Holy heart burn with your love, my God. Let thy mighty power flow and set me free. Let my heart burn with love, oh God. Let thy mighty power flow and set me free. When times of trial come, temptation on my way, let it cling to my precious love. Prepare me for the day, that great and glorious day, and when my Lord comes back to take me home. Oh, let my heart burn with love and love, oh my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love, oh my God. Let thy mighty power flow and set me free. Precious Spirit come, Holy Spirit come into me now, touch and heal. Precious Spirit come, Holy Spirit come into me now, set me free. Precious Spirit come, Spirit come, Holy Spirit come into me now, touch and heal. Precious Spirit come, Holy Spirit come into me now, set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come Holy Spirit, पवित्र आत्म्या जाणवायनी शांतीन भरुया, को देण्यानी भरुया, तुझे कृपेन भरुया.
त्या आशीर्वादामुळे हरा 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 हरा. Come Holy Spirit, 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 come Holy Spirit. ये पवित्र आत्मा, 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 ये पवित्र आत्मा. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit. ये पवित्र आत्मा, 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 ये पवित्र आत्मा. देवय तुझी शक्ती आमच्या भुरग्यांची, तरणाट्याची, जाणट्याची, गोबायलांची, पिढीवंतांची, सगळ्यांची देवंग निये तुझे पवित्र आत्मा. Come Holy Spirit, come precious Spirit, come Holy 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 Spirit. Amen. Praise the Lord.